घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार देवाका अर्घ दिता आसतना उतार आमकां म्हणटा की जोब चॅप्टर 5 वर्स 9 ताची कृत्या वर्ती ती आटापोवंक जायना. ताची अचपा मेजूंक कोणच सकना. पण उतार म्हणटा ताची कृत्या वर्ती ती आटापोवंक जायनात. ताची अचपा मेजूंक कोणच सकना. हे सकाळच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवासया. तो वर्तो आनी वर्तो जावन आसा. हर सकाळी ताचो मोग वेगळो आनी वेगळो जावन आसा. ताची अगणीत काकू ताच्या भुरग्यांचेर हर एक दिसा तो दाखोवन आसा. आयचो दीस ताणें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आयचे दिसा अनेक भासोणी तो आमकां दिवन आसा. त्या भासोण्या खातीर आमी ताका अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया आनी होगळसया. पळय म्हज्या मोगाच्यान आज उतार आमकां म्हणटा की जायते फुडें म्हणटा कित्याक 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 म्हज्या जिवितान अजापा घडना. कित्याक आज हांव त्रासान आसा. कित्याक हांव आज कश्टान आसा. हांगा उतार म्हणटा की जोबाच्या पुस्तकांत 22:5 म्हणटा की ताची कृत्या ती आटापोवंक जायना. ताची कृत्या आटापोवंक जायना. काल हांवें म्हणलें त्या भुरग्याच्या विशयांत सुमार 1.5-2 वर्सां हो भुरगो पिड्यान आसल्यार हर एका म्हयन्यान म्हणल्यार बरी 30 लाख देव तुका प्रोवायड करता जाल्यार आज आमी कितल्या वेळ क्वेश्चन घालता कित्याक देवा कित्याक कित्याक म्हाका से प्रॉब्लम्स कित्याक म्हाका से कश्ट कित्याक म्हज्याच पुता थंय कित्याक म्हज्याच घोवा थंय कित्याक म्हज्याच बायले थंय. ताची अजापा आमकां आटापोवंक जायना. पळय म्हज्या मोगाच्यान मार्क चॅप्टर 5 वर्स
21 तो पटी पळय आमी वाचच्या इकडे जेजू परत्यान मच्छ्यार चढून आ. सरोवराचे पेले तडीक उतरलेल्या वेळार व्हड एक लोकां जमोताचे भोवारी एक व्हड एक लोकां जमोताच्या भोंवतणी हजार जालो तो सरोवराचे तडीरस असताना तो सरोवरच्या तडीर आसतना सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यांपैकी एकलो सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यांपैकी एकलो जाहीर नावांचो थंयसर आयलो जाहीर नावाचो जेजूक मेळोंक आयलो जेजूक पळयतच जेजूक पळयतस सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यान जेजूक पळयतस तो ताच्या पांयां पडलो सिनागोगाचो अधिकारी आसल्यारी तो जेजूच्या पांयाक पडलो जेजूच्या पांयाक पडलो तो एक सिनागोगाचो अधिकारी तो जेजूच्या पांयाक पडोन आणि हे परी परातून म्हणालो आणि हे परी तो परातून म्हणा लागलो की म्हजी धूव मरणाच्या म्हजी तू मरणाच्या तणीर पडला तू येऊन तिचे तुझो हात दवर एक उपकार करी जे तुवें येवन तिचे तुवें हात दवरचे ती बरी जाता म्हणलो म्हाका भावार्थ आसा तो एक सिनागोगाचो अधिकारी तो एक जुदेव जेजूच्या मुखार येवन सर पडटा आनी म्हणटा की तुवें येवन म्हज्या दुयेच्या माथ्यार हात धरून मागला पुरो ती खंडीसान बरी जातली पळया ह्या जाहीराचो भावार्थ जाहिरान उरले खंयचेय चिंतूंक ना जेजू द्वारी एक अजापाक घडटा म्हणलें तेणें आयकोन तो जेजूक मेळोंक आयलो कोणें तें कितें म्हणून दी तें आयकोंक ना ताणें जेजू द्वारी मात्र सुटका पळय एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4:12 धन्यतेच्या कृत्यांत अविस्वाचार वरी 12 पळय इकडे बरं कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना एकच नांव देवान आज दिला मनशाकोळाक तें नांव जेजूचें आमचो फोकस पूर्ण जेजूचेर आसूंक जाय जेजू द्वारे मात्र अजप आमच्या जिवितांत घडता शिवाय प्रकाशाद्वारे न्हय उडास वरा त्या खातीर आमची नदर साम 34:5 ताचेर लाया ताचेर जेजूचेर लाया जेजूचे साम 34:5 कीर्तनांत 4:5 वाक्य म्हणटा की आमकां तुमची नदर ताचेर लाया तेन्ना तुमच्या मुखामोळ जिवीत परजळटले मनशांचेर न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू आमी मनशां रोमन्स चॅप्टर 1:25 पळया आमी मनशां आज रसनारा उडास करूंक जाय रसनारा होंदवून रावूंक जाय आयकय देवा विशयांतले सत आनी फट म्हण काडले रसनारा बदलाक रसनेक तांणी आराधन करूं जायते रसनारा बदल रसने कडेन रसनार जावन आसा आमचो धनी सोमी सडवंदा जीवदाता रोमन्स चॅप्टर 10:13 म्हणटा की पवित्र पुस्तकी सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्परचना उलो मारता त्या हर एकल्या सुटका आनी सडवण लाभतली म्हज्या मोगाचे न्हू इम्पॉर्टंट पॉयंट आमची नदर आमच्या सोम्याचेर ठरोवंक जाय पण जाहिरान कळितले की एकल्या द्वारे मात्र साल्वासो मेळटा एकल्या द्वारे मात्र म्हज्या दुयेची पिडा बरी जाता तो लोकांच्या खिटीन जाहिराचे कर वेता आसतना तांतू आसीस प्रत्येक 12 वर्सां रक्ता स्रावाच्या पिड्यान बुडल्ली एक बहीण वयस जाले की वसून तिची पिडा ती वाडोवन घेतला मात्र न्हय की गुण जावचे सकत तिणें अनुभव करूं ना त्या वेळार ती वेता लोकांच्या इड्यांतल्यान जेजूक मेळच्या खातीर जेजूक मेळोंक जावना एटलिस्ट जेजूची मुस्तकी आपडल्यार आपूण बरी जाता म्हणल्यार भावार्थ त्या भावार्थान ती जेजूची मुस्तकी आपडता म्हणजे मग आज आमी त्या सुम्याची गुण जावची सकत अनुभव करचे जाला त्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचेर पूर्ण आमचो भावार्थ दवरूंक जाय एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 16:13 धर्मदूताच्या कृत्यांत अविस्वास 16 वळी 30 आनी 1 आमकां बोवापर 30 आनी 1 30 वाचया 16 30 वाक्य वाचया आमी उपरांत तांकां भायर आपण हाडन तांचे लागीं ताणें विचारलें मानेस्तानो बाचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करचें बाचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करचें आज गुण जावचे सकत अनुभव करचे जाल्यार म्हाका तें साल्वासांव मेळचें जाल्यार म्हाका सुटका आनी सडवण मेळचें जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय तांणी म्हळें सोम्या जेजूचे भावार्थ दवर पूर्ण तुजो भावार्थ त्या सोम्या जेजूचेर दवर हर एका दिसा तुज्या मिसाच्या बलिदानान आराधनांत येवकरिस्तान जेजू लागीं पूर्ण तुजो भावार्थ दवर कित्याक हर एका वेळा मनशां कित्याक म्हळ्यार जेन्ना म्हज्या लायफाचो अनुभव म्हज्या मोगाचे न्हू हांव 18 वर्सां प्रायचेर आसतना डिवायन रिट्रीट सेंटर मोरिंगार पडटा त्या आसता हांव रिट्रीट गेल्लो त्या दीस म्हजी नदर म्हज्या सोम्याचेर हांवें दवरली
त्या दीस म्हणजे संपूर्ण फोकस म्हणजे सडवंदराचेर दवरली. त्या दीस तावन म्हज्या मोगाचेर आज पर्यंत हांव कोणा लागीं न्ही, ओन्ली म्हजो जेजू, ओन्ली म्हजो जेजू, म्हजें काळीज ताच्या मोगान लासूंक जाय, ही म्हजी आशा. त्यातून हर एका वेळा आम्ही रात्री मागणी करता. लास्ट डिसेंबरांत 26th नाईट पोर आम्ही सुमार 6 नाईट आम्ही एडोरेशन करना. सरात 11 ते 5 सक्रामेंतार बसून बो अपूर्वाय लागता. त्या जेजूच्या मोगा अनुभव करून एक पटी बसा त्या जेजू लागीं. आज आम्ही काही धावून स्वच्छ बदला जेजू लागीं बसा. मॅथ्यू 6:30 मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 म्हणटा की पहिले सोदा ताचे रास आनी ताची खुशी सगळे तुमकां मेळटले. सगळे काम जाय की, विजा जाय की, भुरग्यांक वाडयचे की, भुरग्यांक भायल्या गांवांत धाडूंक जाय की, वायटांतून सुटका जावन घेवची की, हांवें आनी तुवें त्या सडवंदार जेजूच्या मुखार बसोंक जाय. म्हजी आनी तुजी नदर त्या जेजूचेर लावंक जाय. सडवणचें एकच नांव जेजू, जेजू, जेजू. त्या नांवान म्हाका तुका सुटका. आज म्हज्या मोगाच्या न्हू प्रत्येक ह्या मंगळाच्या दिसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर पातयणी दवरया. तेन्ना तूं आनी तुजें कुटांव साल्वसावन जोडून घेतलें. कशें त्या दळा तुज्या उतरांक उलय त्या जेजूले उलय. कित्याक जेरेमिया 32:27 म्हणटा की हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशां कडेन सदैव म्हाका साथ दिवं म्हणलें कितेंच ना. जॉब चॅप्टर 5:9 म्हणटा की ताची कृत्या वर्ती, ताची कृत्या वर्ती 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 ती आटापोंक जायनात, ती आटापोंक जायनात. पळया म्हज्या मोगाच्या न्हू जाहीर त्या स्वत्यार रक्तस्रावाच्या स्त्रीक जेजूची गुण सकत मेळ्ळी. ते उलय पाटी मुखार वेता आसतना जायराच्या घरांत मनीस आयलो आनी म्हणलो मेस्त्री कित्याक दोस्तय तुजी धूव मरण पावला. जाहीर कांयच म्हणूंक ना, कांयच म्हणून. कित्याक थोड्या वेळा पयले ताणें तें अद्भुत पळयलां. कोणाक 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या पिड्यान वळवळ कश्टान आसल्या त्या भयणीच्या जिवितांत घडल्ली अचपा त्या जाहिरान पळयली. जाहीरच कांयच म्हणूं ना. ते जेजू म्हणटा जाहीर हांगा पळया उतार म्हणटा की मार्क चॅप्टर 5:36 पळया. मार्क चॅप्टर 5:36. पूण ताणी म्हणलें ते गुमान करिनासतना जेजून जाहिराक सांगलें, जेजून जाहिराक सांगलें तू कांय भियेनाका, तू कांयच भियेनाका. तुवें सत मानल्यार मात्र तुवें सत मानल्यार मात्र सय, तुवें सत मानल्यार मात्र सय. तू कांय भियेनाका. कोण कितेंय म्हणूं दी, तू कांय भियेनाका. आज सत मानशी जाल्यार तू अद्भुतां पळयतलें, अद्भुतां पळयतलें. आज ह्या मंगळारच्या दिसा आमी सत मानूया म्हज्या मोगाच्या न्हू. आज आमचो भावार्थ आमी वाडोवंक जाय. जेजू करतलोस करतलोस. हांवें काल सांगलें त्या भुरग्याचें जिवीत पळया. त्या भुरग्याच्या जिवितांत देव तर अशें प्रभाव कितली भाव भयणी आमच्या जिवितांत देवान ऐन वेळार पयशाचो आदार लाभयला. ऐन वेळार कश्ट जावन देवान आमकां सुटका लाभयला. ऐन वेळार कोणाद्वारी आमकां देव आदारा पावला. म्हज्या ती गडीता उसरा नाका, उडास दवरा. परतून आमी भावार्थान घट जावया. आमची नदर त्या सुम्याचेर लावया. दिसान दीस आमी भावार्थाद्वारी अद्भुतां पळयतली जायची. आज मनशाचे देवाचेर पळोवन भरोसो दवरया. कित्याक तो आमच्या जिवितांत अद्भुतां करतलो. पळय साम चॅप्टर 86:10 पळय. 86:10 वाचया कडेन बरं आमी. कित्याक तू एकलोच व्हरतो, कित्याक तू एकलोच व्हरतो, एकलोच व्हरतो. विस्मिता तू करताय, विस्मिता तू करताय. तू एकलोच देव, तू एकलोच देव जावन आसाय. तू एकलोच देव. तू विस्मिता करतलो देव, तू आश्चर्य करतलो देव, तू अचप करतलो देव, तू बरेपणा करतलो देव, तू आमकां हर एक दिसा आमच्या दोळ्यांतलें दुखां पुसून करतलो देव. साध्य जाल्लें साध्य करून दाखयतलो देव. जाहीरच्या घरा वेता आसतना जाहीरचें तू मरण पावलें. जेजू भितर गेलो. तलिता कम, तलिता कम, उठ. सगळ्यांचा रडची गरज ना, रडची गरज ना. कित्याक मरणाचे जैत व्हरतलो हांव जावन आसा. आज तलिता कोम म्हणलो जेजू तो जिवितान आसा. आज त्या जेजूचेर पात येवया, त्या जेजूचेर भावार्थ दवरया, त्या जेजूचेर आज सत मानूया. आज म्हाका आनी तुका आज हर एका बंदकाणीचा सुटका लाभयतलो जेजू. तुवें कश्टाच्या मोद्या आसतो जेजू, तुवें अनवराच्या मोद्या आसतो जेजू. आमकां म्हणटा कित्याक तूं एकलोच व्हरतो, विस्मित तूं करताय. तूं एकलोच देव म्हण हांव सत मानता, सत मानता, सत मानता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू केदांय कितली अजपा तुमच्या जिवितांत वर्ड ऑफ गॉड वाचून जातात. कितली अजपा 6,000 वयर टेस्टिमनी येदो म्हणचे आमचे लागीं आसात 2 ग्रुपांत. कितली अजपा तुमी पळोवन घेता आसा. ते मेन्शन करनाकात प्रकाश म्हूण.
इतलेच म्हाका देवाचे उतार आमकां मेळ्ळे. देवाचे तर वाचले वाचले, देवान म्हजी जिवितां अद्भुतां गेली. हांव कांयच न्ही, वाचले तुमी, बरेपणां जावन घेतले तुमी, वाडलो बाबाड तुमचो, देवान आशिर्वाद देवयला तुमचेरच. हांवें सिर्फ हांगा वाचून सांगलें मात्र, हांव व्हरतो न्ही की अर्दे घंटो खाली मागलें सांगलें मात्र हांवें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हर एक दीस रसनारा उडास करा. टेस्टमेंट मेन्शन करनाकात कोणाचें नांव. आमकां थोडे दीस युट्यूबार कितें आसलें आमी घाले. म्हज्या मोगाचें कोणी व्हरतो न्ही, व्हरतो एकलो रातन दीस तुजे नदर लायतलो, रातन उलो मारल्या वेळ तुज्या मागण्या आयकतलो, रातन दीस तुज्या मागण्याक कान दितलो. तो व्हरतो ताका उलो मारया, अनुभव करया तेजी सकतास. एक आमचे दोळे धांपया, आमचे हात आमच्या काळजात दवरया. आज कितली अशा पद्दतीन आमच्या जिवितांत केला ताचे उतार धाडून साम चॅप्टर 107 वर्स 20 आमकां उतार म्हणटा आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. हरी ताचे उतार तो आमकां दिवन आसा. याजका मरिफात मिसाच्या बलिदानांत इवन आनीक ताचे उतार आमकां दिवन आसा आनी तो आमकां बऱ्यापण लाभयता. तर तो बऱ्यापण लाभयतल्या त्या धन्याक आमी आराधन करया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी होगोसया, ताका आमी दिनवासया. वळा मुगाळिष्टा जेजू वंदितां तुका, सोडवणदारा जेजू वंदितां तुका, कालत्या बोळ्या जेजू वंदितां तुका, बोऱ्या गोळ्या जेजू वंदितां तुका, मोगाळिष्टा जेजू वंदितां तुका, सोडवणदारा जेजू वंदितां तुका, खालत्या बोळ्या जेजू वंदितां तुका, बोऱ्या गोळ्या जेजू वंदितां तुका. गोळी बरो तूं आमचो शेळया, मोगान बसो पासो सरो लाभोचो, नितळ उदका सरशी शाबीत आमकां पावसो जेजू सोमी आमचो. गोळी बरो तूं आमचो शेळया, मोगान बसो पासो सरो लाभोचो, नितळ उदका सरशी शाबीत आमकां पावसो जेजू सोमी आमचो. मोगाळिष्टा जेजू वंदितां तुका, सोडवणदारा जेजू वंदितां तुका, खालत्या बोळ्या जेजू वंदितां तुका, बोऱ्या गोळ्या जेजू वंदितां तुका. आमी गायनात भाग घेवन ते जेजूक अर्घ दिला. हांगाचे टेस्टिमनी ही भयण फस्ट ब्रेस्तरा हांगा ह्या सुवातेर आवय दुयेंत घेवन आयिल्ली आनी ही भयण एंग्जायटी प्रॉब्लम्स आनी जायते प्रॉब्लम्स आसता ह्या भयणीक. एकच ब्रेस्तरा कंप्लिटली जेजून ह्या भुरग्याक सुटका लाभून आतां ह्या ब्रेस्तरा परतून येवन आसा आनी जेजून कंप्लिटली ह्या भुरग्याक हात लायला. हे भुरगें फ्री जाला, देवा अर्घा दिवन आसा. तशेंच म्हज्या मोगाचें आनीक हांवें लास्ट ब्रेस्तरा टेस्टिमनी आयकल्ली. सुमार 3 म्हयने पयले भुरगे बायल्या गांवतान आयिल्ले, तेजो डॅडीन हांगा मागण्याक घेवन आयिल्लो आनी कंप्लिटली टोटली ते एंग्जायटी आसले. कोणाले उलोवंक जाय इतले भिरांत कावचे न्ही. हांव पोर म्हाका मेळोंक आयलें, पळयता सरप्रायज. आनी ती म्हणले ब्रदर त्या दिसा मेळोंक आयली तुका आनी हांगा मागण्यान भाग घेतले.
येवकरिस्तांतल्या ते जिजलगी पूर्ण पावरतोन मागले खंडीत कंप्लीटली बरी जाला परतूर म्हज्या वावरा हांव बायला गावन पाटी वेते आसा वय म्हज्या मोगाचेर देव विस्वासी बसा तुमच्या चापलांत बसा मिसाच्या बलिदानाच्या वेळार मिसाचें बलिदान जावं करी एक 15 मिनटां थाबर नाका म्हाका बसा उलया त्या सुम्याला उलया ही संवय करूंक जाय आमी कशें आमी कस्टर कोणाकय फोन करूं येता ब्रदर प्रकाश आनी कोणाक फोन करूं नहीं आमी एवरी डे जेरेमिया 33:3 जेरेमिया 33:3 कॉल अपॉन द वाचे घडीभर आमी सर्वेस प्रचे नांव उलो मारया वाचे जेरेमिया चॅप्टर 33:3 भोव आपूण बेन आमकां उतार म्हणटा की म्हाका उलो मार म्हाका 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 जेजूक उलो मारा जेजूक न्ही म्हाका जेजूक उलो मारा जेजूक उलो मारल्या वेळार कितें सांगता आयका आनी हांव तुका आयकतलो हांव तुका आयकतलो म्हाका उलो मारल्या वेळार जेजू म्हणटा म्हाका उलो मारल्या वेळार हांव तुका डेफिनेटली आयकतलो जाहीर वचून जेजूक उलो मान म्हणा लागलो जाहिराचे मागणे ऐकून जेजू जाहिराच्या घरा आयलो आणि मरण पावल्या 12 वर्साच्या भुरग्याक तलिता कम म्हण उठयले पळया 12 वर्स रक्ता स्त्रावाच्या पिडेन सांपडल्या ह्या स्त्रियेन मुस्तक्यापूण काळजांत उलो मारला जावं फ्रो तक्षण जेजू तिचे मागणे ऐकले मुखार वचया आनी तुका कळीत ना ते वर्ते आनी तो कळीत ना ते वर्ते गोट हांव तुका सांगतलो हांव तुका सांगतलो आमकां कळीत जायना तुमचे मदीं कितें गूट आसा ती म्हणून देव म्हणटा म्हाका उलो मारल्या वेळार तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका कळीत करतलो तर आमी कोणाक उलो मारूंक जाय ओन्ली जेजूक ओन्ली जेजूक ओन्ली जेजूक तूं केदार ताका उलो मारताय तेन्ना तो तुज्या मागणे आयकता तुज्या मागणे आयकता ही टेस्टमनी आमी आयकूया वेळार ह्या भयणीची अपूर्वाची टेस्टमनी म्हणजे दुसऱ्या फावटी हांगा येवन आसात आनी हे भुरगे म्हणटा की फस्ट टायम आयिल्ल्या वेळार म्हाका कांयच म्हणजे येता आसतना कशी खंयच्या रितीन हांगा आसले सो तिशीन लोकांक पळय बाय सो तो खंयच्या रितीन आसले आज तेच भुरगे म्हणटा की जिसून म्हाका कंप्लिटली बऱ्यापणा ते टेस्टमनी सांगया ही भयण कल्वा ठाणेतान हांगा आयल्या पडच्या ब्रेस्तारा गेल्या त्या ती हांगासर आयिल्ली ती म्हणटा तिची धूव सिल्विया फर्नांडीस तिचें नांव त्या भुरग्याचें स्पेशली भिरांत कावजणी आसली कितेंय म्हळ्यार तिका भेन दिसतलें कितें करचें कळनातलें आनी त्या दिसा सक्रामेंता वेळार तिणें दिमिगल मागणें केलें ताच्या उपरांत मागणे उपरांत ब्रदराक ती मेळ्ळी ब्रदरान माथ्यार हात दवरून तिचेर मागणें केलें ताचे उपरांत ती घरा गेली 2 दिसां कंटिन्यूस जावन ती मागून आयली आनी पोरच्या मंगळारा जावन त्या भुरग्याक कलेंश बेना भिरान्ना कावजेणीना आज तुमच्या म्हाका ते उबे रावन टेस्टमनी दिता देवा करगान दिवया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एंजायटी प्रॉब्लम जेजून तान कंप्लीटली बरे पडला बेला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पळया प्रत्येक तरह 5 भासोण्यो आयचे सामी वाचया प्रत्येक तरह सांगता की मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 John chapter 14 verse 1, Matthew chapter 21 verse 22, John chapter 12 verse 46, Luke chapter 1 verse 37. परतून म्हणटा मातय प्रमाणे शुभवता 7वी वळी जॉन चॅप्टर जुआंच्या शुभवता मनांत 14 वळी 1, मातय प्रमाणे शुभवता 21 वळी 22, जुआ प्रमाणे शुभवता 12 वळी 40 आनी 6, लुका प्रमाणे शुभवर्तांत 1 वळी 30 आनी 7. सांगात म्हणया वेळार Matthew chapter 7 verse 7 मागा आणि तुम्ही घेतल्या सोदा आणि तुमका मेळटले बडया आणि तुमका उक्ते जातले. John chapter 14 verse 1 तुम्ही कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेर विश्वास दवरा. Matthew chapter 21 verse 22 जे कितें भावार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमका मेळटले. John chapter 12 verse 46 हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरसना. Luke chapter 1 verse 37 कित्याक देवाक साध्य जावचे कसलेंच ना. परत हांगाची 2 टेस्टमनी आयकुया. हांव निकिता डिकोस्टा एल्ला पुतान उलयते आसा. हांव हिंगा मालदीसान काम करता एज अ स्टाफ नर्स जावन म्हाका 3 लाख म्हणासर लोन आसलेले आनी ते 3 लाख म्हाका 1 म्हयन्या भितर फाटी करूंक जाय आसलेले खंयचे बी कंडिशनार. तेन्ना अमेझॉन हांव सगळे ट्राय केले पे करूंक बट जावना. तेन्ना ब्रदर प्रकाशाक हांवें पेटिशन धाडले. सो ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम 121 सेंड केले. ते म्हाका डेली रिपीट करूंक सांगले
हांव डेली करा आसलेले केन्ना म्हाका टायम मेळटा डेली रिपीट करते राव आसलेले. सो आतां म्हजें लोन 2 लाख म्हणसर दुसऱ्याच्या हेल्पान हांवें फारीक केले आनी हांव थोडें टेन्शन फ्री जाल्लें. इतले व्हड अजाप केल्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच मस्त काळजांतल्यान अर्गां दिता ब्रदर प्रकाशाक आनी तांचे टिमाक. दीस आनी रात म्हण नासतना तेमी आमचे खातीर प्रे करतात. तुमकां काळजांतल्यान अर्गां दिता. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया. म्हणजे तिसरी टेस्ट मनी जावन आसा म्हज्या जावयांची. म्हजो जावय ताच्या आवय कडेन उलयनासतना 11 म्हयने सुमार उलयनासतना फोन करनासतना खंयचेय नाटले तांकां आवयक आनी पुताक राग आसलो. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड सांगता म्हाका कितले वर्ड ऑफ गॉड करता किर्तान ते हें पुरो सदां सांगून आसले आवय पुताक एक कर म्हणून. तशें ते आतां पर डिसेंबराच्या 24 गांवांक आयलो आनी आवय कडेन बऱ्या मोगान माया मोगान उलोवन बरो करून फाटीं गेलो गांवांक. इतले व्हड अजाप केल्ले धन्य देवाक हांव अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव उपकार बावडटा आनी तांणी केल्ल्या आमचे पासून मागल्या खातीर हांव तांकां बरें मागता आनी तांकां देव जेजू तांचेर धराड आशिर्वाद घालूंक हांव मागता. म्हणजे मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22 एकडे वाचचे आमी. जे कितें भावार्थान तुम्ही आज मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. जे कितें भावार्थान आज मंगळाच्या दिसा आमचो भावार्थ घट करूंक जाय. कोणाचेर? जेजूचेर. तें आमी एक सोयेचें करूंक जाय. हप्त्याक पयस इगर्ज आसता एटलिस्ट मिसा वचूंक. हे लागीं इगर्ज आसता एटलिस्ट मिसावया आनी मिसा वचून बसा त्या ताबरनाकला मुखार. आमचे मागणे आयकतलो एकलो जेजू त्या सुवातेर आसा. तो तुज्या मागण्याक बोस्त्री पुरो. तुजे ते मागचे पयलेच ताका कळीत आसा कितें मागूंक आयले म्हणून. कितें तुजे काळजाचे अत्रेक आसा ताका कळीत आसा. ताका ते म्हणटा पळय साम चॅप्टर 21 वर्स 2 पळय घडी आपूर्बायन म्हणटा साम चॅप्टर 21 वर्स 2 पळय घडी बरं आमी उतार म्हणटा की ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयल्या. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुज्या काळजा भितर कितें अत्रेक आसा कोणा खातीर मागूंक आयले हे त्या देवाक कळीत आसा. मुखार ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. मुखार उत्तम आशीर्वाद दिवन तूं ताका मेळोवंक आयलाय. हर एका दिसा तो आशीर्वाद घेवन आमकां मेळोवंक येता. आमी इल्ले आसतना भावार्थान घट जावंक जाय. भावार्थ अस्कत जावचें न्ही. भावार्थान घट जावंक जाय. भावार्थान जें कितें मागताय तुका तो देव फावो करता. म्हज्या मोगाचेर मागया आमचे दोळे धांपया आयच्या वेळार प्रत्येक तरां भावार्थान मागया. मोगाळ इश्टा जेजू आज मागता हांव सुम्या तुजे लागीं विस्वास आसा. तुजी काकूत देवय तुज्या भुरग्यांच्या जण एकल्यांचेर आयसीयूंत व्हेंटिलेटर म्हणचे ताणें रस्त्या आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाचें किमो आसा कोणी डॉक्टर खंयच्या टेस्टाक वता तांकां राखून व्हर सांबाळून व्हर. तांची कावजिणी भिरांत आसकत काय नापयस कर. तुज्या उतरां मार्फत तांकां आशिर्वाद दी. कोणाचे इंटरव्यू आसा आज जावं फुरो कोणाची विजा येवचेर आसा जावं फुरो खंयच्या हाता घाल्लें काम पोंता पावचें आयचे कश्ट आसा पयशाचें उण्यापण रीण आसा खंयचे समस्यांक कश्ट येता सगळ्या भावंडांची तुजी काकूत कर जेजू. तुज्या नांवान तांकां सुटका मेळून दी. तुका ताणें उलो मारला तुजे उतार ताणें आयकते आसात. तुजे उतरां म्हळ्यार जिवंक हर एक आदार मागच्या तुज्या भुरग्यांचेर नदर लाय. दया दाखय काकूट कर. सगळ्या वायटांतून म्हाका आनी हांगासर जण एकला निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू हांव हर एका टायमार सांगता टेस्टमनी घालता आसतना सांगा देवाचे उतार म्हाका मेळ्ळे. देवाचे उतरां पयलो जागो दिया. देवाचे उतार म्हाका मेळ्ळे ते घडयेन हांवें वाचले आनी म्हजो भावार्थान घट जाली. इवन कुमसारा वचून गी मिसाच्या बलिदानान चड आनी चड भाग घेतला द्वारे तुमकां जाय ती अजब तशें तुमचे टेस्टमनी दिया. न्ही प्रकाश पावल आयले धाडले ताणें मागले ताणें मेळ्ळें न्ही कितें सारकें न्ही. त्या खातीर सारकें सुम्याचें नांव वयर काडया. जो कोणी वडवीक उलोवंक आशेता तो देवाची वडवीक उलो तें बरें. त्या खातीर केदींच आमचें नांव दया करून तुमी घालता बरो एक टेस्टमनी घाला. सुम्याक जावं महिमा ताका जावं स्तुती ताका जावं पदवी आनी तुमी
डबल बेसांवांनी भरता ताचें नांव वयर काडल्या वेळा डबल बेसांवां तुमच्या जिवितांत. तशेंच म्हज्या फेब्रुवारीच्या 5 तारखेर गॉस्पल एकच ऑफ जायन म्हणल्यार गॉस्पल बँड आमी तुमकां अनाउन्स केले. सांगा तरणाट्यांक आनी जण एकले तुमकां ओपन आसा, येया आनी सुमयेचे सकत तुमी अनुभव करा. फर्स्ट थर्सडे ह्याच पयल्या म्हयन्याच्या पयलो ब्रेस्तार बेसांवां खातीर मागणें. येया सांजे 9 वरां पर्यंत मिसाचें बलिदान, अर्गा वांकणी, विशेष आराधना सगळ्या मनशाच्या बेसांवां खातीर मागया. तशेंच म्हज्या मोगाचेर फेब्रुवारीच्या 6 तारखेर सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च विल्ला पार्ला वेस्ट थंय 7 ते 7:30 मीस 7:30 ते 9 विशेष आराधना मागणें. हांव आनी म्हजी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतलें. तशेंच म्हज्या मोगाचेर मार्चाच्या 13 ते 23 तारखे पर्यंत बागेवोन सुवातेक पैण आसा म्हणल्यार इजिप्ट, जॉर्डन, इजिप्ट आनी इस्रायलाक 3 जाग्यार बागेवोन सुवातेक करिज्मांत अपुरबायेचे पैण आमी दवरल्या. दयेकर म्हज्या मोगाचेर आनी थोडी आमकां नांवां गरज आसा. तुमकां कोणाकी मोन आसा, येया आनी सुमयेचे दैवी सक्तीचो अनुभव करा. तुमकां नंबर आसा 8828470640. हाका वेगीचे वेगी कॉन्टॅक्ट करा. दयेकर येवन आनी तुमचें नांवां मेन्शन करा. अपुरबायेचे टूर आसतले तूं 3 हेजाक आसतले, कोंकणींत आसतले, इंग्लिशांत आसतले आनी आत्मीक रितीन चड आनी तुमकां गायड करना तुमच्या खातीर ते मागतले. त्या खातीर वेगीचे वेगी तुमची नांवां दाखल करा. आमचे इंस्टाग्राम पेज आसा, फेसबूक पेज आसा, तुमी तांतू वेगीच्या वेगी तांतू भाग घेया आनी तो सुचीज तुमकां आशिर्वाद आनी बेसांवांनी बरोवन दी. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव ग्रेटा. हांव मँगलोर तावन उलयतां. कीर्तन 130 आनी 9 वळी 14. म्हज्या सैमाच्या अद्भुत घटने खातीर, तुजे विरसनेच्या विचित्रां खातीर हांव तुका दीन वाचतां. तुजी कृत्यां खरींच विचित्र, म्हाका तूं सगळोच जाणाय. सुमया ह्या तुज्या विणसून काडलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी सर्व याजकां आनी सर्व तुज्या विणसून काडलेल्या सेवकां सोवें. तुवें म्हज्या पुता गोल्डन डिसोजाक दुबायेंत, म्हज्या भयणीच्या पुता रॉबिन मेनेझसाक दुबय तावन पाटी आयल्यार तुजे येवजणे प्रमाणे ताका आनी ताच्या फिलिपायन्स पत्नीक जिना मेनेझस आनी म्हज्या आनेका भयणीच्या 9वेंच गाजर जाल्ल्या पुताक जॉन्सन लोबोक आनी ताच्या पत्नीक जॅस्मीन लोबोक दुबायन तुवें काम दया केलें. आंतुणार स्पॉन्डिलायटीस पिडेंत आनी डिप्रेशन आसलेल्याक म्हाका तुवें गूण करून आसाय. अर्गान तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू. जेजू ब्रदर प्रकाश आनी सर्व जेरिको मागण्या झुजाऱ्यांक आनी बँड्रा फिरगजीच्या सर्व याजकांक आनी हर एका तांच्या कुटुंबाक तुज्या बेसांवांनी बर आनी हे मिसांवावर गांवान गांव परगट जावं. तुजें उतार जिव्यांनी क्रियात्मक जावन हर एक मनशा कुळाक ह्या मागण्या वरवीं जेजू बचाव जोडोंक म्हूण सदांच प्रार्थना करता. आमेन. हांव देवान म्हाका केल्ल्या उपकारांची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताचें काजार बऱ्यान जावच्याक आनी बेगीनच ताणें UK पावचे खातीर ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन गेल्लें. तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां व्हडा पातयेणेन आनी बरवशान आमी सदांच रिपीट करतले. हांव ब्रदर प्रकाशाच्या 3 पावटींच्या मागण्यांत 2 वर्सां हांव सुखान आसतना भाग घेता. देवाच्या उतरान आनी सक्तेन म्हज्या पुताचें काजार बऱ्या तरान जालें आनी कितेंच आडखळ नासतना बेगीनच UK वचून पावलो. देवाक जावं अर्गा आनी स्तुती. दुसरी साक्ष म्हज्या किचनाच्या रॅकाचें एक ड्रावर वोडयेक आयदन शिरकोन काडूंक जायनातलें. 1 म्हयनो तावन हांव उक्तें करूंक प्रयत्न करतलें पूण जायनातलें. कितें करचें म्हूण कळोंक ना. देवाचेर दवरलो भरवसो आमकां जायताक पावयता म्हणल्यार दृढ भरवशान इसाया 41:10 सांगूंक सुरू केलें. दुसरे फावटी सांगतनाच ड्रावर उक्तें जालें. इतल्या व्हडल्या अजापा खातीर म्हज्या काळजाच्या गुंडायेतावन देवाक हांव अर्गां दितां. तिसरी साक्ष म्हज्या भयणीचो न्हवऱ्याची भलायकी बरी नातली. त्या खातीर ब्रदर प्रकाशान दिल्लीं देवाचीं उतरां आमच्या कुटुंबाच्यांनी भरवशान रिपीट केलीं. थोड्याच दिसांनी ताची भलायकी बरी जाली. आतां तो बरो आसा. आमकां वेळार देवाचीं उतरां दिवन देवाच्या मोगांत विश्वासांत
आमचो भावार्थ घट केल्ल्या मागण्यांची आणि देवाच्या उतरांची रूस चढयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आणि पंगडाक आमच्या कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. देवाचे उतार परगड करचो तुमचो मिसांव वावर सगळ्या संवसारार विस्तारून दी. देव तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक सर्व आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हूण सदांच मागता. अर्गां तुका, होगलाप तुका, आराधन तुका, मोगाळा जेजू. गुड मॉर्निंग ब्रदर. हांव कुवेरता डायना उलयतां. म्हजी 3 टेस्टमनी दिवंक शेता. पयल्यान देवाक हांव अर्गां दितां. देवाक जावं अर्गां ओगळप आनी स्तुती, मान आनी महिमा. म्हजी पयली टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या फ्रेंडाचें बिजनस मस्त उणें आसलें. ताणें म्हाका मागोवंक सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक तेच पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें सदांय रिपीट करनासलीं आनी हांवें ताकाय सांगलें. तशें विथीन 2 हप्ते भितर ताका बरीं कामां मेळ्ळीं. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हजी मॅडम आनी हांव पार्टनराक सलून आसल्या. एक दीस अचानक येवन ती म्हणाली तूं सांबाळाक काम कर म्हूण आनी तोय सांबाळ उण्याक म्हाका सांगलो. म्हाका मस्त बेजार जालें. हांव ओगीच रावलें. आनी मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करनात आसलें. 1 वीका उपरांत तिणें म्हाका सांगलें, तिणेंच येवन सांगलें आमी पयलींचे कडेन पार्टनराक काम करया म्हणून. तशेंच म्हजी तिसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हजी धुवेची फिजिओथेरपीची फायनल एग्जाम आसली आनी ते म्हाका सांगताले म्हाका शिकूंक मस्त कस जाता म्हूण. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करनासलीं आनी ताकाय हांवें दिलें. तें सदांय शिकचें पयलें. सदां राती तें रिपीट करनासलें. देवान ताका शिकूंक बरी मत दिली आनी तें बऱ्या सब्जेक्टान पास जालें. देवाक जावं अर्गां ओगलाप आनी स्तुती, मान आनी महिमा. आनी तशेंच म्हज्या जिवितान मस्त देवान जें केलां त्या सर्वांकी हांव देवाक अर्गां दितां. टेस्टमनी दिवन गाळी केल्ल्याक देवा लागीं बुक्सांनी मागता. अर्गां आनी ओगलाप. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Pray you Jesus. Thank you Jesus. My name is Fiona. I am calling from Goa. Here sent petition for Father Prakash for my son. Here is when to go to quit, but during medical it was found that he had one black spot on his heart and he was failed. And so Prakash said me, word of God we received every day. She and medical was done and she was passing to death. Now he has gone to quit and working. Thank you Father Prakash and team for pray for God. Bless you God.